नमस्कार. आयज आतां जे कितें हांव उलयतां तें 39A संदर्भान जे गोंयाचे दोंगर गोंयाचे एनवायरमेंट काबार करपाच्या वाटेंतल्यान जो विशय आसा तेज्या संदर्भान उलयतां. आत्तां हांवें मयाचो आमदार प्रेमेन शेटाचें स्टेटमेंट पळयलें. तो म्हणटा की 39Aचो जो आवाज सद्या चल्ला तो तेज्या म्हणण्या प्रमाणे की तो विरोधकांचो आवाज आनी ते खंय तरी राजकारण करता म्हणटा आनी रायट फॉरम जो आसा तेजे वयल्यान तेंच्यांनी विरोध करपाक जाय म्हणटा राजकारण्यांनी. तर सगळ्यांक पयलीं ताका हांव सांगपाक सोदतां की हो जो आवाज जो सद्या चल्ला, जो आवाज लोकांनी उठयल्लो आहा, हो मुवमेंट लोकांनी उखल्लेलो आहा, त्या मुवमेंटाक खंयचें राजकारण तुजे मदीं हाडून लोकांक दिशाभूल करूं नाका. आयज 39A अंतर्गत तुमी त्या सेक्शनाचो गैरवापर करून कितल्योश्योच जमनी, कितल्योश्योच नो डेव्हलपमेंट स्लोप आहा तेंची दुर्दशा केल्ली आसा. कितल्योश्योच कंप्लेनी आहा, हांवें सुद्दां स्वता घातलेल्यो आसतल्यो दाखयतां. तांकां तुमी लिगलायज फाटल्या दारांतल्यान लिगलायज करपाचो प्रयत्न चालू आसा. आनी जे तुवें स्टेटमेंट दिलें की रायट फॉरम आसा म्हणटा, जर सामान्य जनतेक रायट फॉरम तुजो आसा पळय तो एसांब्लीन येवपाचो आनी येवन आडोवपाचो हें जावचें ना. आनी सामान्य जनता जेंच्यांनी तुमकांच वोट केल्लेले त्याच लोकांचो विशय आसा आनी तेकाच लागून तुमी कांय करिना म्हणटकूच लोकांक रस्त्यार येवचें पडलेलें आसा. आनी ह्या मुवमेंटाक खंय तरी दुसरें वळण दाखोवपा खातीर आनी दिवपा खातीर तुज्या स्वार्था खातीर तूं दिशाभूल करता जें तें बंद कर. आनी जे रायट फॉरम आसा म्हणटा थंय विरोधकांक एसांब्लीन जेन्ना विरोध करूंक गावतालो म्हणटा जाल्यार हें बील जें आसा तें तुमी म्हणटा पास जालें, इम्प्लिमेंटेशन जालें. कशें जालें? कोणी साथ दिलो? तुजो कितें स्टँड आसलो? 39Aक तुजो सपोर्ट आसा की ना अशा प्रश्नांक उतरां दी. पलीकडे वचोन गोंयाक दुर्दशे वाटेन व्हरपाचो प्रयत्न करूं नाका. आनी लोकांचो जो मुवमेंट आसा, आमच्या सारके निसर्ग प्रेमी जावं गोंय वाचोवपाचो आमी आमचे प्रयत्न जे करतात तेज्या विरोधान तुजी स्टेटमेंटां दिवं नाका. तुजें जर सांगपाचें गेलें पर्सनल जाल्यार हांव सांगतां, मया पंचायत क्षेत्रांत जे कितें MGNREGAचें जें कितें जाल्लेलें आसा आनी तो पेमेंट जो मागयल्लो आसा, ती बिलां जी गेल्लेली आसा तेजेर हांवें स्वता कंप्लेंट घातलेली आहा. RDAन गेल्लेलो आसा, तो पयशांचो मिसयूज जाल्लेलो आहा म्हणून BDOन गेल्लेलो आहा बिचोले. तर तेजी उत्तरां म्हाका जाय आनी तेका कायदेशीर जें कितें जातलें तें हांव करतलों. आनी त्या हेजेर तूं उत्तरां दी आमकां. सामान्य जनतेक ही उत्तरां जाय. कारण 100 आमच्यो MGNREGA जी आमी मनरेगा कोण म्हणटात, मनरेगा अशी कितें ती महात्मा गांधी नॅशनल रुरल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन एक्ट आसा तेच्या अंतर्गत 100 दीस अनएम्प्लॉयड लोकां खातीर रुरल एरियेन जॉब गॅरंटी आहा 100 दिसांची. तेजो पयसो जर मिसयूज जाला तितून कोण इनवॉल्व आहा तें सांग, तेजेर उत्तरां दी. तेजो जर फंड मिसयूज जाला तो परत सरकारा पर्यंत वयतलो, हेजेर उत्तरां दी. लोकांची दिशाभूल करूं नाका. परत येयल्लो आहा सचिन मयाकार. पळोवया हे लोकांक दिशाभूल करून तुमी कितें करता पळय तें बरोबर न्हू. उत्तरां दिवपाचें आहा म्हाजेर दी. ना जाल्यार स्टेटमेंटां दिता आनी भितून उडयतलो मरे जाल्यार कायदेशीर कितें आहा तें उलया. आनी ज्या विशयांचेर म्हाकाय खबर आसा तुमी आडते परते करून आमचेर एक्शनां घेतले मरे, तूं घे. रेडी आसा, तयार आसा. आनी म्हाजी जी फायल हांवें जी हें मागलेली पळय पंचायतीन सुद्दां घातलेलें जावं BDOन सुद्दां घातलेलें आहा बिचोले की तो फंड आडोवचो आनी तेजेर इन्वेस्टिगेशन जावचें. तेजेर इन्वेस्टिगेशन जावचें म्हणून तुजें उत्तरां दी. RDAन हांवें एक कंप्लेंट फायल केल्लेली तेजेर उत्तरां दी. आनी हें जर ना जर जालें जाल्यार कोर्टान वयता. कोण इनवॉल्व आहा, कोणाच्यो सायनी आहा भितून, कोण भितून कितें आहा इनवॉल्व आनी कोणी कितें केल्लेलें आसा पळय, कसो MGNREGAचो फंड मिसयूज केला पळय तो फुडें काडटा भायर. पळोवया. देव बरें करूं.